सड्यार वास्को आशिल्ल्या मुरगांव नगरपालिकेच्या कोयरा प्रकल्पाक लागून सड्यार रावपी लोकांची भलायकी इबाडटा. कोयराच्या घाण वासाक लागून लोकांक दुयेंसां जावपाक लागल्यात. प्रकल्पाच्या तांकी वयर कोयराच्यो राशी जाल्यात. आतां कोयर दर्यांतूय वचपाक लागला. नगरपालिकेन एकतर हो कोयर दुसऱ्या जाग्यार स्थलांतर करचो किंवा ताचेर उपाय काडचो, नाजाल्यार मोर्चा काडपाची शिटकावणी लोकांनी केल्या. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. आमची म्युन्सिपालिटी एक क्लास आहा, मात्र तेका कित्याक कोण कॉपरेट करना आनी सारकें मेंटेन करना फर्स्ट म्हळ्यार. आतां हेजे व्हडले पळय म्युन्सिपालिटी म्हणटा आनी पब्लीक सुद्दां आमची ना म्हणना. वयर सड्यार सारको डंप करून करून सारको स्ट्रॉक फूल जाला तेंचो. इतलो जाला की दुवाल बांदल्या ते सुद्दां मोडून सायडीक सरला. कचरो आतां दर्यान वचपाक लागला. तेजेर कांय कोण लक्ष घालना, कांय पळयना. हेजे पयलीं सुद्दां आमी कंप्लेन सुद्दां दिली, ते म्हणटाय शिफ्ट करपाक प्रायवेट हे करपाक कोटे कितें कोणा टेंडर दिवपा म्हणटा. टेंडर अजून सँक्शन जावना, काय कितले म्हयने वर्सां जावपाक लागले तरी पण ना. आतां एम पी ऑफिसाक गेल्यार तो वास मारता, ते सुद्दां म्हणटा बाबा कितें तुमी एटलिस्ट कितें तुमी हेल्प करा. आतां आमी एक येवन आतां घेवन आतां एक मोर्चो काडपा तेका लागून, बाबा तुमी कितें शिफ्ट करता काय ना जाल्यार बंद करात एटलिस्ट खंय तर व्हरात. आतां कित्याक पब्लीक एम पी वयता एडमीट जावपाक वास आख्खो फूल येता. आमकां एक डॉक्टरान एक आपोवन एक सांगपाक लागलें, आमी एक एनजीओ थ्रू आतां एक एक्शन काडपाक एक रॅली काडपाक चिंतल्या आतां कशें नेक्स्ट मंथ. आतां आमी जाता बेगीन हांव मागता म्युन्सिपालिटी कडेन गव्हर्मेंटा कडेन ते कचरो कसो शिफ्ट करा आनी कितें तरी उपाय काडा तेका. आतां मोदी मिशीन हाडपाक गुजरात गेले म्हणून कितें एक्शन घेतलें हांव नको, कितें तरी एक्शन घे, एक बेनिफीट दिया पब्लिकाक. सिनियर सिटीजन आसा तांकां लोक बरे भशेन रावपा तरी दिया. ते वासान लोक पयशे रावताले, रातचे सदां लोक वयता इवनींग टायमार वॉकिंग करपाक, ते वासान आतां लोक वचपाकय बंद केला तेंचो. आनी मागता म्युन्सिपालिटी आमचे वास्को म्युन्सिपालिटी जातले बेगीन एक्शन घेवपाचें आनी कित्याक क्लियर करपाक जातले बेगीन. म्युन्सिपालिटीक सांगलें हांव फाल्यांसून तेणी पोकलेन धाडटली आनी ती 40% गार्बेज कांय शिफ्ट करतली म्हणटा, तो फाल्यांसून काम चालू जातलें. आनी मॅन्युअर मॅन्युअर आमी आतां पावसान बंद आसतले, दिवाळे उपरांत आमी चालू करतले. ते मातशें पार्क गार्बेज शिफ्ट करपाक जाय, मागीर आमी चालू करतले.